सद्याक तो अतीचो खूब विशय चलता. अती येता हितून नाशाडी केल्या बा तेजेर कितें आहा तुमचें? तुमचे हत्ती फाटल्यान कित्याक लागले रिपोर्टर सगळे? हत्ती जो आसा न्हू, ते हत्तीच्या फाटल्यान तुमी कित्याक लागल्या पूण रिपोर्टर? पूण जालां न्हू तशें? अरे बरो आसा तो एक जे आसा जशे मनीस तसो हत्ती. तेकाय खावपाक बिवपाक नाका. ते पळय झाडां वयता ती झाडां म्हणजे पांय पडटा कितें जाता. ते बरोबर आसा. ते हत्या जाता तेका जेवण नाका. तो खावपाक भोंवता सगळे कडेन ते. गोंया येयलो, गोंयच्यान गेलो, परतो गेलो आनी आतां खंय गेलो तो? आतां पत्तो येयलो म्हण आयकलां आतां गोंया येयलो. कर्नाटका. गोंया कर्नाटकेच्यान परतो गोंया येयलो. हय. म्हणजे ते गोंयची आवड आहा पळय, गोंयचे मोग पळय, हतया पासून गोंयचे मोग आसा. मागीर पळय गोंय म्हणजे येयल्लो मनीस गोंय सोडपाक सोदना आनी हत्तीय सोडपाक सोदना. जनावर मागीर पळय मरे गोंयचेर मोग कितलो आहा. अशें कित्याक की तूं म्हणटा पळय तशें लोक तसो जनवरां बरी. हय आतां लोक येता पळय, लोक बरे म्हणून जनावरां येता. आमचे गोंयचे लोक बरे म्हणून ते जनावर येता. आमचे हांगा त्रास दिना. जनावरां म्हणजे आमचे गोंयचे लोक कोण त्रास दिना. आमी तांकां पाळटा बरे भशेन. आतां सपोज पळय फाटीं तो गांवडोळो येयलो, फोंड्या सिटींग येयलो. हय. तो गेलो उदक बिदक पिलो गेलो. तेका कोण काय म्हणना. तशें मागीर आतां बिबटो हत्ती वागूय येता. येयलो. बिबटे वाग येयलो. हे सगळे येता वयता. तो येयलो उदक पिवन गेलो. सगळे मोगान येता. येता येता ते हाताक कितें हय उदक हें पिता जाणा वयता. की गोंयचे लोक तांकां कोण हात लायना. सो लोकांनी तांकां हात लावचे न्हू ना तांकां मारची बीन न्हू कांय करची न्हू. येवन मोगान येताले वयताले ते. आतां वाडे उदक वता जाय, उदक पिता वयता. आमचे ते नाला आसा. हय. ते नाला येता उदक पिता. खंय उदक पेट्टा मेळटा ते वयता ते. मागीर नाशाडी केलें हें केलें कित्याक ना ना उलयता? नाशाडी म्हणजे कितें पळय हत्ती म्हणटा तो मोठो आसा. तो चलता आसतना पळय आसा ते तेजे पांय पडटा. ते पांय कितें आतां पळय तूं उबो रावलो तुका चिरून तूं बसून ना जातलो. आं. म्हणून अशें तें पांय व्हडले आसा तेजे, व्हडले आसा, वेट व्हडलो आसा आनी सायज व्हडली आसा. तो हें करीत वयता न्हू. ते आपलें सोन आदर खायत वयता. म्हणटा कितें करपाचें? तेणें कितें करपाचें? तेजें तुमी आयज तुमी तेतून तेंगेले हितून तुमी पावल्या. आयज तेंचे हितून तेंकां जे जागा रावपाची तेंचे आसा ते सगळे तुमी शार केल्या. पूण ते फाटी रावतले खंय? मागीर गुन्यांवकारी कोण? तुमी. हांव गुन्यांवकारी? आनी मागीर तुमी गव्हर्मेंट मंत्री बा न्हू? म्हणजे लोक लोक म्हणून तो तुरलो तो मंत्री जायना? तूं येयलो. मागीर तूं येयना मंत्री हांव येयलो म्हणून? जालें. सो तुंय गुन्यांवकारी हांवूय गुन्यांवकारी. हय सगळे गुन्यांवकारी. मागीर हेका उपाय कितें? आतां उपाय म्हणजे तांकां आतां हें करपाचें आतां जी आमची हें आसा गोंय पळय आसा ती झाडां बिडां आसा ती तशी सांबाळपाची आनी तांकां तेंचे हितून तांकां भोंवपाचें. आतां वाग येता, कोण मागीर आनी कोण गावरान दुसरी येता. जनावरां येता सगळे बिबटो वाग येता, बिबटे येता गावरान सगळे येता. तरेचे येता जनावर. तांकां थंय त्रास करचे न्हू. पोसचें तांकां फाटीं म्हणटा जगपाक न्हू जगोवंक दिया. जगोंक. ते जगता कशे आपशे जंगलांत. गव्हर्मेंट कोण लागता मनीसय कांय तांकां दिना. तेच जंगलांत जशे जगपाक जाय ते जगतात. थँक्यू.